दिदी तुवें सांगलें की आमकां कॉम्प्युटरा वयल्या प्रोग्रामाचें काम करपा खातीर एक ऑपरेटींग सिस्टम जाय. तूं आमकां ऑपरेटींग सिस्टमा विशीं अदीक कितें सांगूं शकता? हय रोहन, आमी ऑपरेटींग सिस्टमा विशीं आनीक भासाभास करुया. ऑपरेटींग सिस्टम हो असो प्रोग्राम जो आमकां हेर कॉम्प्युटर प्रोग्रामा वांगडा पारस्परीक संबंद स्थापन करपाक मजत करता. आनी ऑपरेटींग सिस्टमा बगर कॉम्प्युटर हो सामकोच बेकार. ऑपरेटींग सिस्टम ही वापरपी आनी कॉम्प्युटर हांचे मदीं एक माध्यमाचें काम करता. हेर सगळ्या प्रोग्रामाक सुरू करपाक तांकां एके ऑपरेटींग सिस्टमाची गरज आसता, पूण ऑपरेटींग सिस्टम ही आपूण जावनूच सुरू करता. जेन्ना पावर ऑन जाता तेन्ना ऑपरेटींग सिस्टम आपूण जावन कॉम्प्युटर सुरू करता. ऑपरेटींग सिस्टमाची मुखेल कामां अशीं आसात. ही कॉम्प्युटराक नियंत्रीत करून कॉम्प्युटराच्या वेव्हारांत सुसूत्रताय हाडटात. ही कॉम्प्युटर आनी तुमचे मदले पारस्परीक संबंद सोपे करतात. ही इनपुट आनी आउटपुट उपकरणांक नियंत्रीत करतात. ही कॉम्प्युटर प्रोग्रामाच्या अंमलबजावणीचे नियंत्रण करतात. कॉम्प्युटराच्या मुखेल मेमरीच्या वापराचे वेवस्थापन करता. ही तुमकां फायली सारख्यो दवरपाक आनी तांचे भितर फेरबदल करपाक मजत करतात. ऑपरेटींग सिस्टमाचे दोन प्रकारात वर्गीकरण जावंक शकता. कॅरेक्टर युजर इंटरफेस आनी ग्राफिकल युजर इंटरफेस. एक एक करून आमी तांचेर भासाभास करुया. कॅरेक्टर युजर इंटरफेसाक खंयच्योय आयकॉन्स वा चित्रां नासतात. ही फक्त लेख आनी अक्षरां वापरून चलतात. आमी CUIचेर खंयचीं कामां फक्त टॅक्स्टांत, जशें रिनेम, CLS, CD, MD आनी DIR वा डिरेक्टरी आदेश दिवन करूंक शकता. CUIची एक देख म्हळ्यार डिस्क ऑपरेटींग सिस्टम. ग्राफिकल युजर इंटरफेसांत फाटभुंयेचेर चित्रां तशेंच खूब आयकॉन्स आसतात. GUIच्यो देखी आसात विंडोज XP, विंडोज NT, विंडोज 7 आनी उबंटू. GUIचे परतून दोन भागांनी वर्गीकरण करपाक जाता. प्रॉप्रायटरी सॉफ्टवेअर आनी फ्री वा ओपन सोर्स सॉफ्टवेअर. प्रॉप्रायटरी सॉफ्टवेअर हो कॉम्प्युटर सॉफ्टवेअराचो असो प्रकार जाका कॉपीरायट धारकाच्या खाशेल्या कायदेशीर हक्का खाला परवानो दिल्लो आसता. प्रॉप्रायटरी सॉफ्टवेअराच्या वापरा खातीर शुल्का वांगडा परवानो घेवचो पडटा आनी तो फक्त एका नोंदणीकृत परवान्या वांगडाच वापरचो पडटा. वापरकर्प्याक तातूंत बदल करपाक, वांटून घेवपाक, ताचो अभ्यास करपाक वा ते परतून वितरीत करपाक परवानगी नासता. सर्वसाधारण प्रॉप्रायटरी सॉफ्टवेअर म्हळ्यार मायक्रोसॉफ्ट, एप्पल इंक, IBM ऑपरेटींग सिस्टम आनी युनिसिस. फ्री वा ओपन सोर्स सॉफ्टवेअर हे असे सॉफ्टवेअर जे वापरपी इंटरनेटावेल्यान मोल फारीक केल्या बगर डावनलोड करपाक शकता. ते एका ओपन सोर्स परवान्या खाला पुरवण जाल्ले आसता, जो वापरप्याक हे सॉफ्टवेअर मुक्ततायेन बदलपाक, सुधारणा करपाक आनी वितरीत करपाक परवानगी दिता. पूण ह्या बदलांचे सत्वाधिकार करपाक मेळनात. ओपन सोर्स सॉफ्टवेअराचे सर्वसाधारण प्रकार म्हळ्यार युनिक्स, लिनक्स, एरोरा UX आनी ओपन सोलारीस. आमी मायक्रोसॉफ्ट विंडोज विशीं शिकुया. ही सगळ्यांत अदीक लोकप्रिय ऑपरेटींग सिस्टम. हय हय, हांवें मायक्रोसॉफ्ट विंडोजा विशीं कितलेशेच आयकलां. मायक्रोसॉफ्ट विंडोज ही ग्राफिकल इंटरफेस ऑपरेटींग सिस्टमाची एक माळ जी मायक्रोसॉफ्टान विकसीत केल्या, बाजारांत हाडल्या आनी विकल्या. आमी ज्या कॉम्प्युटराचो उपेग करतात तातूंत चड करून मायक्रोसॉफ्ट विंडोज ऑपरेटींग सिस्टमच पयलीं सावन स्थापन केल्ली. जर तुमचे कडेन विंडोज ऑपरेटींग सिस्टमा बगरची कॉम्प्युटर सिस्टम आसा जाल्यार तुमी सॉफ्टवेअराच्या प्रमाणीत विक्रेत्या कडल्यान एक परवानो प्राप्त सॉफ्टवेअर विकते घेवपाक शकतात. हे सॉफ्टवेअर मेळोवपाचो दुसरो मार्ग म्हळ्यार मायक्रोसॉफ्टाच्या वेबसायटी वेल्यान ऑनलायन विकते घेवप. GUI इंटरफेस प्रोग्राम वापरून ताजी संघटीत पद्दतीन रचणूक करून दवरपाक मजत करता. विंडोज ही एक WISI WYG प्रकारची GUI आसा, जाचो अर्थ वॉट यू सी इज वॉट यू गॅट, म्हळ्यार तुमी जे पळयतात तेच तुमकां मेळटा. जर तुमच्या कॉम्प्युटरांतली ऑपरेटींग सिस्टम विंडोज आसा जाल्यार तुमचो कॉम्प्युटर स्विच ऑन करना फुडें येता तो पयलो स्क्रीन म्हळ्यार डॅस्कटॉप. तुमी विंडोज डॅस्कटॉप वापरून कॉम्प्युटरांतली सगळीं ऍप्लिकेशनां आनी युटिलिटीज संघटीत पद्दतीन रचणूक करून दवरूंक शकतात. डॅस्कटॉप दोन क्षेत्रांत विभाजन केल्लो आसा, मुखेल क्षेत्र वा डॅस्कटॉप आनी टास्कबार. सकयल्या पातळ पट्टेक टास्कबार म्हणटात. टास्कबारांत एक स्टार्ट बटन आसता जे तुमी कॉम्प्युटराच्या सगळ्या प्रोग्रामा मेरेन पावपाक वापरूंक शकतात.
डेस्कटॉपाची एक फाटभूंय आसता जिका वॉलपेपर म्हणटा. तुम्ही जेव्हा कॉम्प्युटर सुरू करून लॉग इन करता तेव्हा सगळ्यात पहिली जो स्क्रीन तुमकां मेळटा ताका डेस्कटॉप म्हणतात. डेस्कटॉपावेल्या ल्हान ल्हान चित्रांक डेस्कटॉप आयकॉन म्हणतात. ह्यो आयकॉन्स फायली, प्रोग्राम आणि फोल्डरांचे प्रतिनिधित्व करतात. आयकॉन्सावरवीं तुम्ही तांचे कडेन बेगीन आणि सोपेपणान वचूंक शकतात. स्क्रीनाच्या सगळ्यात सकयल्या समांतर पट्टेक टास्कबार म्हणतात. टास्कबाराचेर खुबश्यो आयकॉन्स आणि शॉर्टकट असतात. टास्कबार कॉम्प्युटरात चलपी सगळ्या ॲप्लिकेशन्स आणि प्रोग्रामांक आयकॉन्साच्या रूपात दाखयता. तशेंच तो तुमकां ह्या आयकॉन्साच्या मार्गान कॉम्प्युटरांतल्या खुबशा ॲप्लिकेशना मेरेन आणि प्रोग्रामा मेरेन पावपाक मजत करता. टास्कबार कॉम्प्युटराचेर चलपी वेगवेगळ्या प्रोग्रामा भितर अदलाबदली करून वचपाक एका सोप्या मार्गाची पुरवण करता. जर खुबशीं ॲप्लिकेशनां चलत आसा आनी त्या सगळ्यांची आयकॉनां दवरपा खातीर टास्कबाराचेर सुवात ना जाल्यार एके प्रकारच्यो आयकॉन्स एका चोम्यात घालपाक येतात. स्टार्ट बटनांतल्यान तुमी प्रोग्राम्स आनी हेर सिस्टीम युटिलिटीजां मेरेन पावपाक शकतात. स्टार्ट मेनूंतले कंट्रोल पॅनल हे तुमकां कॉम्प्युटरांतल्या विंगड विंगड हार्डवेअर आनी सॉफ्टवेअराची सेटिंगां बदलपाक वापरतात. स्टार्ट मेनूंतले हेल्प आनी सपोर्ट मेनू विंडोज वापरतना गरज पडल्यार खंयचीय मजत घेवपाक वापरतात. स्टार्ट मेनूच्या मजतीन तुमी फक्त एकाच क्लिकांत कॉम्प्युटर शटडाऊन, लॉग ऑफ वा रिस्टार्ट करपाक शकतात. ह्या प्रक्रियांनी तुमी सिस्टीमाचो वेळ आणि तारीखय बदलूंक शकतात. पयली टास्कबाराच्या उजवे वटेन आशिल्ल्या तारीख आणि वेळाचेर क्लिक करात. हाचे उपरांत एक घड्याळ आणि एक कॅलेंडर प्रगट जातले. टास्कबारावेल्या तारीख आणि वेळाचेर क्लिक करात. मागीर तारीख आणि वेळ बदलपाच्या सेटिंग लिंकाचेर क्लिक करात. मागीर एक तारीख आणि वेळ थारून सेट करात. बदल सेव्ह करपाक ओके क्लिक करात आणि तारीख आणि वेळ डायलॉग बॉक्साकडेन परत येयात. बदल सेव्ह करपाक तारीख आणि वेळ डायलॉग बॉक्साचेर ओके क्लिक करात आणि डायलॉग बॉक्स बंद करात. तुम्ही आपल्या कॉम्प्युटरात लॉग ऑन करना फुडें जी सुवात तुमकां दिश्टी पडटा ती डेस्कटॉप. आयकॉन्सा फाटल्यान जे चित्र दिसता ताका वॉलपेपर वा डेस्कटॉप बॅकग्राऊंड म्हणतात. जेव्हा तुम्ही कॉम्प्युटर काय काम करिनासतना काय वेळ दवरतात त्यांना चित्र वा टेक्स्टाचे एक चलचित्र स्क्रीनाचेर प्रदर्शित जाता. हाका स्क्रीन सेवर म्हणतात. तुम्ही कॉम्प्युटराचो वॉलपेपर वा डेस्कटॉप बॅकग्राऊंड बदलून आपली वेचीक चित्रां आणि देखावे घालपाक शकतात. डेस्कटॉप बॅकग्राऊंड बदलपा खातीर ह्यो प्रक्रिया आसात. पयली डेस्कटॉपावेल्या मेकळ्या सुवातीचेर माउसाच्या उजव्या बटनान क्लिक करात. त्या उपरांत मेनूतल्या पर्सनलायज विकल्पाचेर क्लिक करात. मागीर डेस्कटॉप बॅकग्राऊंड लिंकाचेर क्लिक करात. त्या उपरांत एक चित्र वेचात आनी ताका आपलो डेस्कटॉप बॅकग्राऊंड सेट करात. निमाणेक बदलांक वाटावन दवरपाक सेव्ह चेंजीस बटनाचेर क्लिक करात. जर तुमकां स्क्रीन सेवर बदलपाचो आसा जाल्यार ह्या प्रक्रियांचो उपेग करात. पयली डेस्कटॉपावेल्या मेकळ्या सुवातीचेर रायट क्लिक करात. त्या उपरांत पर्सनलायझेशन विकल्प वेचात. मागीर स्क्रीन सेवर लिंकाचेर क्लिक करात आनी मागीर स्क्रीन सेवर ड्रॉप डाऊन मेनूचेर क्लिक करून वळेरेंतल्यान स्क्रीन सेवर वेचात. त्या उपरांत वेट कॉम्बो बॉक्सांतल्यान प्रतिक्षेची मिनटां वेचून स्क्रीन सेवर सुरू जावपाचो वेळ सेट करात. त्या उपरांत स्क्रीन सेवर पळोवपा खातीर स्क्रीन सेवर प्रिव्यू बटनाचेर क्लिक करात. मागीर स्क्रीन सेवर एप्लाय बटनाचेर क्लिक करून हो स्क्रीन सेवर लागू करात. निमाणेक बदल सेव्ह करपाक ओके बटनाचेर क्लिक करात. तुमचो नवो स्क्रीन सेवर सेव्ह जातलो. आतां रोहन, सदांच हें मतींत दवर, कॉम्प्युटरांत ऑपरेटिंग सिस्टमाक आनी व्यक्तिगत कार्यावळीक उपलब्ध अशा स्वयंपूर्ण माहितीक फायल म्हणटात. फायल हो एक दस्तावेज, चित्र, संगीत वा पिक्चर आसूंक शकता. खुबश्यो फायली एके सुवातेर दवरपा खातीर तुमी एक फोल्डराची निर्मणी करतात. कॉम्प्युटराच्या खंयच्याय ड्रायव्हा भितर तुमी फोल्डर निर्माण करपाक शकतात. एक फायल वा फोल्डर तयार केल्या उपरांत तुम्ही ताचे नाव बदलूंक शकता, ताची प्रत तयार करूंक शकतात, दुसरी कडेन दसोवंक शकतात
आनी तुमकां जर ताची गरज ना जाल्यार ताका काडून उडोवंक शकतात. आमी ड्रायवात नवो फोल्डर कशे तयार करतले? सोंपें आसा, फक्त ह्या प्रक्रियांचे अनुसरण करात. पयलीं स्टार्ट बटनाचेर क्लिक करून स्टार्ट मेनू उगडात. मागीर कंप्युटराचेर क्लिक करून कंप्युटर विंडो वा विंडोज एक्सप्लोरर प्रदर्शीत करात. मागीर डी ड्रायवात उपलब्ध जिनस पळोवपाक डी ड्रायव आयकॉनाचेर क्लिक करात. त्या उपरांत एक नवो फोल्डर तयार करपाक मेनू बारांतल्या न्यू फोल्डराचेर क्लिक करात. नव्या फोल्डराक तुमी एक नाव दिवंक शकतात आनी एंटर करात. फोल्डरा भितर तुमी आनीक एक फोल्डर तयार करूंक शकतात जाका सब फोल्डर म्हणटात. फोल्डर वेचून तो उगडात. फोल्डरांतल्या मेकळे सुवातेर रायट क्लिक करात आनी पॉपअप मेनूंतल्यान पयलीं न्यू आनी त्या उपरांत फोल्डर वेचात. एक नवो फोल्डर निर्माण जातलो. एक नवी फायल वा फोल्डर उगडपा खातीर ह्या प्रक्रियांचें अनुसरण करात. पयलीं स्टार्ट बटनाचेर क्लिक करून स्टार्ट मेनू उगडात. त्या उपरांत कंप्युटराचेर क्लिक करून कंप्युटर विंडो वा विंडोज एक्सप्लोरर प्रदर्शीत करात. मागीर डी ड्रायवांतले जिनस पळोवपा खातीर डी ड्रायव आयकॉनाचेर क्लिक करात. तुमी जो फोल्डर उगडपाक सोदतात ताचेर क्लिक करात. फोल्डरा भितर तुमी ज्या फायलीक वा सब फोल्डराक उगडपाक सोदतात ताचेर डबल क्लिक करात. जेन्ना तुमी डी ड्रायवांत एक फोल्डर वा सब फोल्डर तयार करता तेन्ना तो आपशीत न्यू फोल्डर वा न्यू टेक्स्ट डॉक्युमेंट ह्या नांवान सेव जाता. ह्या फायलींचे वा फोल्डरांचे नांव बदलपाक त्या फायल वा फोल्डराचेर रायट क्लिक करात. नव्या पॉपअपांत रिनेमाचेर क्लिक करात. त्या उपरांत नवें नांव टायप करून एंटर क्लिक करात. फायल वा फोल्डराचे नांव बदलतले. विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टमांत कांय महत्वाचे सहायक जिनस आसात जे खूब उपेगी पडटात. तातूंतल्या कांय सहायक जिनसां विशीं आमी शिकुया. कंप्युटरांतल्या ह्या सहायक जिनसां कडेन पावपा खातीर ह्या प्रक्रियांचें अनुसरण करपाची गरज आसा. पयलीं टास्क बारावेल्या स्टार्ट बटनाचेर क्लिक करात. ताचे उपरांत ऑल प्रोग्राम्साचेर माउस दवरात. ताचे उपरांत एक्सेसरीजाचेर क्लिक करात. हांगा विंगड विंगड एक्सेसरीजांची वळेरी आसतली. खंयच्याय एक्सेसरीत वचपाक ताचेर क्लिक करात. पेंट हो चित्रां काडपाक, तातूंत बदल करपाक आनी फोटे पळोवपाक वापरतात. मेकळ्या पेंट क्षेत्रांत चित्रां काडपाक वा अस्तित्वांत आशिल्ल्या चित्रांत बदल करपाक तुमी पेंट वापरपाक शकतात. तुमी हेर खंयच्याय दस्तावेजांत पेंट चित्र कॉपी आनी पेस्ट करपाक शकतात. आमी पेंट कसो वापरपाचो? पेंट वापरपा खातीर आदीं स्टार्ट बटनाचेर क्लिक करात. मागीर ऑल प्रोग्राम्साचेर माउस दवरात. त्या उपरांत एक्सेसरीजाचेर क्लिक करून पेंट वेचात. पेंट विंडो उगडटली. तुमकां दिश्टी पडटलें की पेंट विंडो चार भागांनी वाटिल्ली आसा. पेंट बटन, क्विक एक्सेस टूलबार, ड्रॉइंग एरिया आनी रिबन. पेंट बटनांनी तुमी वेगवेगळ्यो क्रिया करपाक शकतात. पेंट बटनांतले वेगवेगळे विकल्प आसात. ओपन, न्यू, सेव आनी प्रिंट. क्विक एक्सेस टूलबार तुमकां नित्याची उपकरणां जशें सेव, रिडू आनी अंडू बेगीन मेळोवपाक मजत करता. रिबन, एके रिबिनीत दोन टॅब्स आसतात, होम आनी व्ह्यू. होम टॅब चित्रां निर्माण करपात आनी तातूंत बदल करपाक मजत करपी उपकरणांची पुरवण करतात. तो क्लिपबोर्ड, इमेज, टूल्स, ब्रश, शेप्स आनी कलर्स अशा विकल्पांची पुरवण करता. क्लिपबोर्डांत तीन विकल्प आसतात, कट, कॉपी आनी पेस्ट. हे तीन विकल्प वापरून तुमी पेंटांत एक वेचिल्ली वस्तू कट, कॉपी वा पेस्ट करूंक शकता. हे विकल्प एका चित्रांत एकूच वस्तू खूब फावटी वापरपाक मजत करतात. इमेज विभाग तुमकां वेचपाची, कातरून काडपाची, आकार बदलपाची वा घुंवडावपाची गरज आशिल्ल्यो वस्तू वेचपाक मजत करता. तुमी एखादें चित्र काडून तें संपादीत करपाक वापरूंक शकता अशा उपकरणांची पुरवण टूल्स विभाग करता. हीं उपकरणां आसात पेन्सील, फील विथ कलर, टॅक्स्ट, इरेजर, कलर पिकर आनी मॅग्निफायर. ब्रशांचे ड्रॉपडाऊन मेनू आसतात जे तुमकां एक चित्र काडपाक वेगवेगळ्या तरांचे ब्रश वापरपाक मजत करतात. शेप्स विकल्प वेगवेगळ्या आकारांची पुरवण करता जे तुमी आपल्या चित्रांत वापरूंक शकता.
कलर्स विकल्प एक चित्र काडटना वेचपा खातीर वेगवेगळ्या रंगांची पुरवण करता। दीदी तू ह्या सांगला की मायक्रोसॉफ्ट विंडोजच्या उलट विनामूल्य ऑपरेटिंग सिस्टम उपलब्ध आसात, ताच्या विशीं तुका आनी कितें खबर आसा? हय रोहन, लायनक्स ही सगळ्यांत लोकप्रिय अशी विनामूल्य वा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम आसा। हे सॉफ्टवेअर सगळ्या खातीर विनामूल्य आसा आनी इंटरनेटा वेल्यान डावनलोड करपाक मेळटा। येयात आमी ताचेर एक नदर घालुया। लायनक्स ही लायनक्स स्टोरवर्ड्स हांणी विकसीत केल्ली युनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टमाची सगळ्यांत लोकप्रिय आवृत्ती। लायनक्स ही मायक्रोसॉफ्ट विंडोज सारख्या हेर ऑपरेटिंग सिस्टमा सारखीच आसा। लायनक्साची खाशेली गजाल म्हळ्यार ही खूबच गतीशील आसा। हिचे वापरपी ह्या सॉफ्टवेअराक विकसीत करपाक, सुदारपाक आनी वाडोवपाक स्वतंत्र आसात। लायनक्स दोन वेगवेगळ्या तरांनी मेळोवप शक्य आसा, विनामूल्य डावनलोड आनी वितरणाचो उपेग करप। संवसारभरचे कोट्यांनी वापरपी लायनक्साचो सफलतायेन उपेग करतात। लायनक्साचे सगळे आवश्यक ते भाग इंटरनेटावेल्यान सामके फुकट डावनलोड करपाक येतात। एक वैकल्पीक मार्ग म्हळ्यार विंगड विंगड कंपन्यांनी प्रस्तुत केल्ले वितरण वापरप, जातूंत वेगवेगळीं एप्लिकेशनां आनी लायनक्साचे प्रतिश्ठापन सोपे करपी इन्स्टॉलेशन प्रोग्राम हांचो आस्पाव आसता। लायनक्स वितरणांतले एक सगळ्यांत लोकप्रिय म्हळ्यार उबंटू, जे कॅननिकल नांवाची एक कंपनी वितरीत करता। यो आमी उबंटू विशीं शिकुया। उबंटू ही एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेअर माची जी स्मार्टफोन, टॅबलेट आनी कंप्युटर हांचे पासून सगळ्या मळांचेर चलता। उबंटूची एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस वा GUI आसता, जाका लागून ती विंडोज वा एन्ड्रॉयड सारख्या हेर लोकप्रिय ऑपरेटिंग सिस्टमा सारखीच जाता। उबंटूची 12.10 आवृत्ती डिफॉल्ट डेस्कटॉप एनवायरमेंट म्हण युनिटीचो वापर करता। युनिटी डेस्कटॉपांत डेस्कटॉप बॅकग्राउंड आनी मेनूबार आनी लॉन्चर नांवाचे दोन बार्स आसतात। मेनूबार हो डेस्कटॉपाच्या वयर आशिल्लो समांतर पटो, लॉन्चर हो एकदम दावे वटेन आशिल्लो उबो पटो। मेनूबारांत उबंटू 12.10 वापरिल्ली सर्वसाधारण कार्यां आसतात। मेनूबाराच्या एकदम उजवे वटेनच्या आयकॉन्सांक इंडिकेटर एरिया म्हणतात। कीबोर्ड इंडिकेटर तुमकां कीबोर्ड रचना वेचपाक आनी कीबोर्ड प्राथमिकतायो बदलपाची परवानगी दिता। मॅसेजींग इंडिकेटरांत सगळ्या सोशल एप्लिकेशन्सांचो आस्पाव आसता, देखीक इन्स्टंट मॅसेंजर क्लायंट, ईमेल क्लायंट, मायक्रोब्लॉगिंग एप्लिकेशनां आनी हेर अशींच एप्लिकेशनां। नेटवर्क इंडिकेटर तुमकां नेटवर्क कनेक्शनां सांबाळपाक आनी एखाद्या केबलाच्या वा केबला बगरच्या नेटवर्का कडेन सोंपेपणान जोडपाक मजत करता। साउंड इंडिकेटर आवाजाच्या प्रमाणाचो ताळमेळ बसोवपाक आनी तुमचो म्युझिक प्लेयर आनी साउंड सेटिंगां उगडपाच्या एका सोप्या मार्गाची पुरवण करता। क्लॉक प्रचलित वेळ दाखयता आनी कॅलेंडर वेळ आनी तारखेची सेटिंगां उगडपाच्या सोप्या मार्गाची पुरवण करता। युजर मेनू तुमकां वेगवेगळ्या वापरप्यां भितर अदलाबदली करपाक आनी ऑनलायन आनी युजर खाती उगडपाक दिता। सेशन इंडिकेटर सिस्टीम सेटिंग, सॉफ्टवेअर अपडेट्स, प्रिंटर्स आनी सिस्टीम विकल्प, जशे उपकरणाक लॉक करप, कंप्युटर परतून सुरू करप, सेशनांतल्यान लॉग आउट करप वा पुराय तरेन शटडाऊन करप, हे सगळे करपा खातीर एका सोप्या मार्गाची पुरवण करता। एप्लिकेशन मेनू ही एक प्रणाली वा सिस्टीम जंय एका एप्लिकेशनांत वेगवेगळे काम जशे एडिट, व्यू आदी करपाक येता। हेर JUI वातावरणाच्या विपरीत युनिटांतलो एप्लिकेशन मेनू हो मेनूबाराच्या दावे वटेनच्या क्षेत्रात आसता। एखादें विशिष्ट एप्लिकेशन पळोवपा खातीर तुमी पॉइंटर हालोवन माउस डेस्कटॉपाच्या मेनूबारावेल्या एप्लिकेशन आयकॉनाचेर पावोवपाक शकता। अशें केल्ल्यान तें एप्लिकेशन स्वताक डेस्कटॉपाच्या मेनूबारांत वयर दवरूंक शकतलें, म्हणटकीर तें एप्लिकेशन तुमी पळोवंक आनी वापरूंक शकतात। माउस मेनूबारा कडल्यान पयस व्हेल्या उपरांत डेस्कटॉप परतून प्रगट जाता। युनिटीचें हें वैशिश्ट जें जाय तेन्नाच एप्लिकेशनाचो मेनू दाखयता, अदीक मेकळ्या कार्यसुवातेची पुरवण करता, देखून नोटबूक आनी लॅपटॉप वापरप्यां खातीर खूपच उपेगाचें थारता। स्क्रिनाच्या दावे वटेनच्या आयकॉन्साच्या उब्या पट्ट्याक लॉन्चर म्हणटात। हो लॉन्चर चलयल्या उपरांत कार्यरत आयकॉन्सांक ताचेर दवरून एप्लिकेशना कडेन वचप सोपें जाता।
लॉन्चरा वेल्या सगळ्यात पयल्या आयकॉनाक डॅश म्हणतात. हो युनिटीचो एक महत्वाचो सोद आनी मुळावें तत्व आसा. लॉन्चरांतल्यान एखादें एप्लिकेशन चलोवपाक वा सद्या चलता असलें एप्लिकेशन प्रगट करपाक त्या एप्लिकेशनाच्या आयकॉनाचेर क्लिक करात. मुखार आशिल्लें एप्लिकेशन ताज्या आयकॉनाच्या उजवे वाटेन एका एकोड्या धव्या त्रिकोणांत सूचीत जाता. एखादें एप्लिकेशन एड करपाक त्या एप्लिकेशनाच्या लॉन्चरा वेल्या आयकॉनाचेर रायट क्लिक करात आनी लॉक टू लॉन्चर वेचात. लॉन्चरांतल्यान एखादें एप्लिकेशन काडपाक त्या एप्लिकेशनाच्या आयकॉनाचेर रायट क्लिक करात आनी मागीर अनलॉक फ्रॉम लॉन्चर वेचात. डॅश हे तुमकां कॉम्प्युटरावेली एप्लिकेशनां आनी फायली बेगीन सोदून मेळोवपाक मजत करपी एक टूल. डॅशा विशीं जाणून घेवपाक लॉन्चरा वेल्या सगळ्यात वेल्या आयकॉनाचेर क्लिक करात. ह्या आयकॉनाचेर उबंटूचें प्रतीक चिन्ह म्हळ्यारच लोगो आसतलो. डॅश आयकॉन वेचल्या उपरांत वयर सर्च बार आनी हालींच वापरिल्ल्या एप्लिकेशनां फायली आनी डावनलोड्सांचो एक संग्रह आशिल्ली आनीक एक विंडो प्रगट जातली. डॅश तुमकां थळाव्या तशेंच पयसुल्ल्या माहितीचो सोद घेवपाक दिता. डॅशाची दोन मुखेल वैशिश्ट्यां आसात, फायली वा फोल्डर सोदप आनी एप्लिकेशनां सोदून काडप. कार्यस्थळां तुमकां एप्लिकेशनाक एका पंगडांत करपाक दितात आनी अशे तरेन किचकटपण उणावून डॅस्कटॉप नॅव्हिगेशन सुदारपाक मजत करता. मुळाव्या रुपांत उबंटूची चार कार्यस्थळां आसात. कार्यस्थळां मदीं अदलाबदल करपाक लॉन्चराचेर आशिल्ल्या वर्क स्पेस स्विचराचेर क्लिक करात. हें कार्य तुमकां कार्यस्थळां मदीं नॅव्हिगेट करून गरज आसा तें वेचपाक दिता. मिनिमायज बटन दृश्य स्क्रिनावेल्यान विंडो काडून ती लॉन्चरांत दवरता. मॅक्झिमायज बटन एप्लिकेशन विंडोन पुराय स्क्रीन भरून उडयता. एक विंडो बंद करपा खातीर विंडोच्या वयल्या दावे वटेनच्या कोनशावेल्या क्रॉसाचेर क्लिक करात. एक विंडो वर्कस्पेस वर हालोवपा खातीर माउसाचो पॉइंटर विंडोच्या टायटल बाराचेर दवरात. मागीर क्लिक करून दावे माउस बटन धरून दवरात आनी विंडो ओडून व्हरात. विंडो रिसायज करपा खातीर विंडोच्या कोनशाच्या एका कडेचेर पॉइंटर दवरात. पॉइंटराचो आकार बदलून दोन तणांचो बार जातलो, जाका रिसायज आयकॉन म्हणटात. क्लिक करून ताका ओडून व्हरात, विंडो रिसायज जातली. कॉम्प्युटराचेर फायलीचो पत्तो लावपाचे दोन मार्ग आसात. लॉन्चरांतल्या डॅशा वरवीं एकदां फायल सोदात वा ती ज्या फोल्डरांत दवरल्या थंयच्यान तिचे लागीं थेट पावात, वा सामान्यता वापरात आशिल्ले फोल्डर आनी हालींच उगडिल्ल्यो फायली वापरपाक फायल्स अँड फोल्डर्स टूल वापरात. गो मेनूत सामान्यपणान वापरात आशिल्ल्या फोल्डरांची वळेरी आसता. गो कडेन वचपाक वेल्या बाराचेर माउस व्हरात आनी गो वेचात. त्या उपरांत ह्या मेनूतल्या कॉम्प्युटराचेर क्लिक करून तुमच्या कॉम्प्युटरांतल्यो फायली सोदात. जर तुमी एक होम नेटवर्क स्थापन करता जाल्यार तुमकां वांटून घेतिल्ल्यो फायली आनी फोल्डर मेळोवपा खातीर एक मेनू आयटम मेळटलो. होम फोल्डर हो व्यक्तिगत फायली दवरपाक वापरतात. ताचें नांव वापरप्याच्या लॉगीन नांवा कडेन मेळटा. हांचे भितर खुबशे फोल्डर आसतात जे इन्स्टॉलेशन प्रक्रिये वेळार आपशीत निर्माण जातात. तातूंत डॅस्कटॉप, डावनलोड्स, म्युझिक, दस्तावेज, चित्रां, पब्लीक, टॅम्पलेटी आनी व्हिडिओ हांचो आस्पाव आसा. ज्या प्रमाण विंडोजाचो फायली आनी फोल्डर ब्रावज करपाक विंडोज एक्सप्लोरर आसा, त्याच प्रमाण उबंटू अभावान फायली आनी फोल्डर ब्रावज करपाक नॉटिलस फायल मॅनेजर वापरता. दिदी, नॉटिलस फायल मॅनेजर खंय आसा? डॅस्कटॉपा वेल्या खंयच्याय फोल्डराचेर डबल क्लिक करात, नॉटिलस फायल मॅनेजर विंडो उगडटली. डिफॉल्ट विंडोत फुडली वैशिश्ट्यां आसात: मेनू बार, टायटल बार, टूल बार, उजवें आदूफ आनी मदलें आदूफ. नॉटिलस नॅव्हिगेट करपा खातीर ही प्रक्रिया आसा. फोल्डरां मदीं नॅव्हिगेट करपा खातीर नॉटिलस फायल मॅनेजराच्या दाव्या आदूफाच्या बुकमार्काचो उपेग करात. परत वचपाक पाथबारांत एखाद्या फोल्डराच्या नांवार क्लिक करात. एका दृश्य फोल्डराचेर डबल क्लिक करप तुमकां ताचे मेरेन नॅव्हिगेट करपाक मजत करतलें. नॉटिलसान फायल उगडपा खातीर एक तर ताज्या आयकॉनाचेर डबल क्लिक करात वा आयकॉन रायट क्लिक करून ओपन विथ विकल्पांतलो खंयचोय वेचात. नॉटिलसांत एक नवो फोल्डर तयार करपा खातीर पयलीं फायल क्लिक करून मागीर क्रिएट न्यू फोल्डर क्लिक करात. त्या उपरांत प्रगट जावपी फोल्डराक नांव दियात आनी डिफॉल्ट अनटायटल फोल्डर लेबलाक जाय त्या नांवान बदलात.
ही फायल नॉटिलसांत सेव जातली. फायली वा फोल्डर कॉपी करपाची प्रक्रिया आसा. पयली एडिटाचेर क्लिक करात, मागीर कॉपी करात वा त्या जिनसाचेर रायट क्लिक करून पॉपअप मेनूंतल्यान कॉपी वेचात. आतां तुमी कॉपी केल्ली फायल जाय थंय पेस्ट करूंक शकतात. तशेंच तुमी ह्या प्रक्रिया वरवीं एका परस अदीक नॉटिलस विंडोजूय उगडूंक शकतात. पयली फायल वेचात, मागीर न्यू विंडोचेर क्लिक करात. हाणें एक नवी विंडो उगडटली आनी तुमी दोन स्थळां मदीं फायली वा फोल्डर्स घश्टून व्हरूंक शकतले. एक नवो टॅब उगडपाक पयली फायल क्लिक करात, मागीर न्यू टॅब. तुमच्या फायलीच्या ब्रावझिंगाक वापरपाच्या मेकळे सुवातेच्या वयर दोन टॅब्स आशिल्ली एक नवी वळ प्रगट जातली. एक दुसरें आदूफ उगडपा खातीर क्लिक करात व्ह्यू एक्स्ट्रा पॅन. हे तुमकां टॅब्स वा विंडोजां मदीं अदला बदली केले बगर स्क्रीनाचेर एकेच फावटी दोन स्थळां पळोवपाक मजत करतले. नॉटिलस वा डॅश वापरून तुमी फायल्स वा फोल्डर सोदूंक शकतात. नॉटिलसांत क्लिक करात गो सर्च फॉर फायल्स वा वांगडाच कंट्रोल प्लस एफ दामात आनी मागीर तुमकां जें सोदपाक जाय तें टायप करात. डॅशांत फक्त डॅशाच्या वयर आशिल्ल्या सर्च बारांत तुमचे सर्च आयटम्स टर्म्स टायप करात. उबंटूतलो सगळ्यांत लोकप्रिय सुईट जो स्थापित जाता तो आसा लिब्र ऑफीस. हो मायक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल आनी पावर पॉइंटा सारकीच सेवा दिता. फरक इतलोच आसा की लिब्र ऑफीस हो विनामूल्य ओपन सोर्स सॉफ्टवेअर आसा. ही सगळीं एप्लिकेशनां लॉन्चरा वरवीं मेळोवप शक्य आसा. हातूंत फुडें दिल्ल्या घटकांचो आस्पाव आसा जे हेर ऑपरेटिंग सिस्टमांत वेगवेगळ्या नांवांनी मेळटा. रायटर वर्ड प्रोसेसर, क्लॅक स्प्रेडशीट, इम्प्रेस प्रेजेंटेशन मॅनेजर, ड्रॉ ड्रॉइंग प्रोग्राम, बेज डेटाबेज, मॅथ इक्वेशन एडिटर. ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टमा विशीं शिकप खूब उमळशिकेचें आशिल्लें न्हय. आतां आमी ह्या वावरांत वांटो घेवया. दिदी, मोबायलाची आनी टॅबलेटीची कंप्युटरा सारकीच ऑपरेटिंग सिस्टम आसता? हय रोहन, हालीं मोबायल फोन वा टॅबलेटींनी हेर वैशिश्ट्या वांगडा एक पर्सनल कंप्युटराची वैशिश्ट्याय आसतात, जशें टच स्क्रीन, सेल्युलर, ब्लूटूथ, वायफाय, GPS मोबायल नॅव्हिगेशन, कॅमेरा, व्हिडिओ कॅमेरा, आवाजाची वळख, व्हॉइस रेकॉर्डर, म्युझिक प्लेयर आनी हेर वैशिश्ट्या. चडश्यो मोबायल फोन ऑपरेटिंग सिस्टमी आसात एन्ड्रॉयड, विंडोज वा सिम्बियन. आगो, म्हाका मोबायल फोना विशीं आनीकय खूब जाणून घेवचें आसा, तूं म्हाका शिकोवंक शकता? हय तर, आतां आमी मोबायल फोनांतल्या विंगड विंगड वैशिश्ट्यांचो वापर कसो करचो हाचे पासून सुरवात करुया. आदी आमी मोबायल फोना वेल्यान कॉल कसो करपाचो ते शिकुया. एक कॉल करपा खातीर कीपॅडाचेर फोन नंबर टायप करात. जर तुमचे कडेन स्मार्टफोन आसा जाल्यार होम स्क्रिनावेली फोन आयकॉन सोदून तिचेर टॅप करात. तुमकां स्क्रिनाचेर एक नंबर पॅड दिश्टी पडटलें. तुमकां डायल करपाचो आसा त्या नंबराचे अंक टायप करात. त्या उपरांत पांचवें बटण वा दावे वाटेनची आन्सर की दामात. स्मार्टफोनाच्या बाबतींत पांचव्या बटनाचेर टॅप करात. स्क्रीन डायल वा कनेक्ट जाता तो नंबर दाखयतलो. मागीर तुमी आपलो कॉल करूंक शकता. कॉल सोपोवपा खातीर तांबडे बटन दामात वा टॅप करात. आतां आमी एक कॉल कसो घेवचो वा कट करचो ते शिकुया. जेन्ना तुमचो फोन वाजता तो कॉल घेवपा खातीर पांचवें बटन दामात. एका स्मार्टफोनाच्या बाबतींत कॉलाचें उत्तर दिवपाक दावे वटेनसून उजव्या वटेन स्वायप करात. कॉल मनाय करपाक उजवे वटेनचें तांबडें बटन दामात. स्मार्टफोनाच्या बाबतींत कॉल न्हय करपाक उजवे वटेनच्या दावे वटेन स्वायप करात. आमी निमाणो डायल केलेलो नंबर परतून कसो कॉल करपाक शकतात? सोपें आसा. पयलीं होम स्क्रिनाचेर दावे वटेनचें पांचवें बटन दामात. हालीं डायल केल्ल्या, रिसीव केल्ल्या आनी मिस्ड कॉल जाल्ल्या नंबरांची वळेरी प्रगट जातली. स्मार्टफोनाच्या बाबतींत फोन आयकॉनाचेर टॅप करात. डायल केल्ल्या, रिसीव केल्ल्या आनी मिस्ड कॉल जाल्ल्या नंबरांची वळेरी प्रगट जातली. त्या उपरांत जाय तो नंबर वेचून परतून पांचवें बटन दामात. स्मार्टफोनांत फक्त नंबराचेर टॅप करात, तो नंबर डायल करपाक लागतलो. तुमी अशे तरेन कॉल हिस्ट्री पळोवंक शकतात.
पयली स्टँड बाय मोडांतल्यान मेनू दामात, स्मार्टफोनांत फोन आयकॉनाचेर टॅप करात, मागीर कॉल रजिस्टर, कॉल हिस्ट्री, कॉल लॉग वेचात। त्या उपरांत तीन टॅब्स दिसतले, रिसिव्ड कॉल्स, डायल्ड कॉल्स आनी मिस्ड कॉल्स। मागीर तुमकां पळोवपाक जाय त्या टॅबाचेर क्लिक करात, तो तुमकां त्या त्या कॉलाच्या तारीख आनी वेळे सयत कॉलाची एक वळेरी दाखयतलो। एका स्मार्टफोनांत सगळे कॉल्स एकाच वळेरेंत दिसतात। पांचवो बाण म्हळ्यार रिसीव केल्ले कॉल्स, निळो बाण म्हळ्यार डायल केल्ले कॉल्स आनी तांबडो। हे प्रक्रियेन मोबायल फोनांतल्यान आवाजाचो ताळमेळ बसोवपाक येता। पयलीं फोनावेल्या मुखेल स्क्रिनावेलो मेनू बटन दामात, मागीर ऑप्शन्स मेनूंतल्यान सेटिंग्साचेर क्लिक करात। त्या उपरांत सेटिंग्स मेनूंतल्यान साउंड वा ऑडियो विकल्प वेचात। त्या उपरांत साउंड मेनूंतल्यान व्हॉल्यूम विकल्प वेचात। व्हॉल्यूम कंट्रोल्स रिंगर आनी रिंगटोना खाला मेळटले। निमाणेक स्पीकर विकल्पाचेर क्लिक करात आनी कीपॅडाचेर अप वा डाऊन दामून जाय त्या पांवड्याचेर आवाजाचो ताळमेळ बसयात। तुमच्या स्मार्टफोनार भायले वटेन आवाजाक नियंत्रित करपी एक बटण आसा। आवाज वाडोवपाक वा उणो करपाक फक्त दोनूय कडांनी दामचो। म्हाका म्हजो इश्ट अमिताचो फोन नंबर आनी नाव फोनांत घालपाचे आसा, हांव ते कशें करूं? अशे तरेन तुमी नवे कॉन्टॅक्ट्स घालूंक शकतात। जेन्ना फोन स्टँड बाय मोडांत आसता तेन्ना मेनू दामात, स्मार्टफोनाचेर फोन बटन टॅप करात, मागीर मेनूत तुमच्या सेलफोनाच्या फोनबुकांत वचात। होम स्क्रीनाचेर तो एका फोनाच्या चित्रान वा फोन, फोनबूक वा कॉन्टॅक्ट शब्दांनी दाखयिल्लो आसता। आतां उपलब्ध विकल्पांतल्यान एड न्यू कॉन्टॅक्ट्स वेचात। पयलीं तुमकां घालपाक जाय त्या कॉन्टॅक्टाचो फोन नंबर एरिया कोडा सयत स्क्रीनाचेर प्रगट जाल्ल्या फॉर्मांत एंटर करात। स्मार्टफोनांत नंबर पॅडाचेर अंक टायप करात, एड टू कॉन्टॅक्टाचेर आनी त्या उपरांत क्रिएट न्यू कॉन्टॅक्टाचेर टॅप करात आनी मागीर फॉर्मांतल्या योग्य त्या स्थानाचेर तुमच्या इश्टाचें नांव आनी आडनांव एंटर करात। मागीर ही माहिती सेव करपा खातीर सेव वा एड टू कॉन्टॅक्ट्स बटन दामपाची टॅप करपाची खात्री करात। नवो कॉन्टॅक्ट तुमच्या मोबायल फोनांत एड जातलो। पयलीं सावनूच स्टोर केल्ल्या नंबरांचेर संपर्क तपशील बदलपा खातीर त्या कॉन्टॅक्टाचें नांव वेचात। एडिट दामून वा टॅप करून योग्य ती माहिती टायप करात आनी सेव दामात। आतां हांव तुका संदेश म्हळ्यारच मॅसेज कसो धाडपाचो तें दाखयता। स्टँड बाय मोडांत मेनू दामात, मागीर आदी मॅसेजींग आनी मागीर टॅक्स्ट मॅसेजींग वेचून मॅसेज तयार करात। एका स्मार्टफोनांत होम स्क्रिनीचेर मॅसेजींग आयकॉन सोदात, आयकॉनाचेर टॅप करात। तुमकां संदेशांची एक वळेरी दिश्टी पडटली। संदेश तयार करात, संदेश बरयात हो विकल्प वेचात, स्मार्टफोनांत रायट मॅसेज आयकॉनाचेर टॅप करात। एखादें चित्र वा जोडणी घालपा खातीर पर्याय वेचून इन्सर्ट ऑब्जेक्ट वेचात। जाय त्या चित्रा कडेन वा वस्तू कडेन सकयल स्क्रोल करून व्ह्यू आनी मागीर इन्सर्ट दामात। निश्चित सुवातेर प्राप्तकर्त्याचो नंबर बरयात वा तुमी संग्रह करून दवरिल्ल्या एखाद्या संपर्काक संदेश धाडपाक सोदतात जाल्यार फोन बुकाचेर क्लिक करात। स्मार्टफोनांत प्राप्तकर्त्याच्या नांवांची कांय अक्षरां टू स्तंभांत बरयात। तुमकां दिश्टी पडटलें की कॉन्टॅक्ट बुकांतल्यान नांवांची वळेरी प्रगट जातली, जाय त्या नांवांचेर टॅप करात। तुमचो संदेश धाडपा खातीर सेंड क्लिक वा टॅप करात, प्राप्तकर्त्याक संदेश धाडटले। मुखेल स्क्रीनाचेर परत येवपाक एंड वा कॅन्सल दामात वा टॅप करात। तुमी तुमकां मेळिल्लो संदेश असो वाचूंक शकतात। जेन्ना तुमकां एखादो संदेश मेळटा तेन्ना तुमकां होम स्क्रीनाच्या सगळ्यांत वयर एक पाकिटाचें आयकॉन दिश्टी पडटलें, तशेंच स्क्रीनाचेर एक मॅसेज रिसीव्ड बरयिल्लें एक बॉक्स दिश्टी पडटलें। नवो संदेश पळोवपा खातीर दिदी आमी मोबायल फोना वरवीं सुद्दां इंटरनेटाचो उपयोग करूं शकतात? हय तर, करूंक शकता तूं रोहन। हे तर सामकेच बेस्ट। मोबायल फोना वरवीं इंटरनेट उगडपा खातीर आमकां कितें जाय पडटा? तुमच्या मोबायल फोनाचेर इंटरनेटाचो वापर करपा खातीर तुमकां हें जाय पडटलें। इंटरनेट एक्सेसाक आदार करपी एक मोबायल फोन,
डेटा संचारणाक आधार करपी एक मोबायल फोन सेवा जशे 2G, 3G आनी वायफाय. तुमच्या मोबायल पुरवणकर्त्या कडल्यान तुमच्या फोना वेल्यान इंटरनेटाचो वापर करपा खातीर डेटा सेटिंग्स आशिल्ले एक खातें. चडशे फोन डेटा सेटिंग्सा सयत येतात. तुमच्या फोनार जर ते ना जाल्यार तुमकां तुमच्या सेवा पुरवणकर्त्याच्या गिरायक सेवा केंद्रा कडेन उलोवचें पडटलें. अशे तरेन तुम्ही एका स्मार्टफोनाचेर मोबायल इंटरनेट स्थापन करूंक शकतात. पयली तुमच्या स्मार्टफोनाच्या सेटिंग्स मेनूचेर नेव्हिगेट करात. हे खंयच्याय स्मार्टफोन उपकरणांतल्या एप्स मेनूंतल्या सेटिंग्स आयकॉना वरवीं आनी केन्ना केन्ना नोटिफिकेशन बारा वरवीं करपाक येता. सेटिंग्स मेनूंत तुमकां वायरलेस आनी नेटवर्क सेटिंग्स सोदची पडटली. चडशा उपकरणांचेर मोर वा मोर सेटिंग्स बटन जे उपलब्ध आसा ताजेर क्लिक करात. एक फावट तुमकां वायरलेस आनी नेटवर्क सेटिंग्स मेळ्ळे काय तुमी वायफाय वा मोबायल नेटवर्क हांचे वरवीं इंटरनेटा कडेन जोडणी करूंक शकता. वायफाय वांगडा जोडपा खातीर ह्या पावंड्यांचें अनुसरण करात. पयली एक तर नोटिफिकेशन्स मेनूंतले वायफाय बटन क्लिक करून वा सेटिंग्स पर्यायांतल्यान तुमचे वायफाय पर्याय सुरू करात. तेन्ना तुमकां उपलब्ध इंटरनेट नेटवर्कांची वळेरी दिश्टी पडटली. जर तुमी वायफाय नेटवर्क पयली सावनूच सेव्ह करून दवरिल्ले आसा जाल्यार ते आपशीच जोडटले. ना जाल्यार तुमी ज्या वायफाय नेटवर्का वांगडा जोडपाक सोदतात ते तुमकां वेचचें पडटलें. जर पासवर्डाची गरज आसली जाल्यार तो एंटर करून कनेक्ट क्लिक करात. इंटरनेटाचो वापर करपा खातीर एक इंटरनेट ब्रावजर वापरात. इंटरनेटा खातीर मोबायल नेटवर्का वांगडा जोडपाक पयली वायरलेस आनी नेटवर्क पर्यायांतल्या मोर सेटिंग्साचेर वचात. मागीर मोबायल नेटवर्क्स बटनाचेर क्लिक करात. थंय तुमकां मोबायल डेटा चॅकबॉक्सांत कुरू करची पडटली. कीपॅडाचेर आदारिल्ल्या फोनांतय सोंपेपणान इंटरनेट सेवा वापरपाक येता. पयली मेनूत वचात आनी मागीर इंटरनेट वेचात. मागीर होम पेज उगडात. होम वेचात वा होम स्क्रिनांत कांय खीण 0 दामून दवरात. त्या उपरांत एक वेब एड्रेस एंटर करपा खातीर गो टू एड्रेस वेचून नामो एंटर करात आनी मागीर ओके वेचात. वेब सोदपा खातीर जर तुमी पयलेच फावट सोदता जाल्यार एक सर्च प्रोवायडर वेचात. मागीर सर्च वेचून सोदपाचो विशय एंटर करून सर्च. म्हज्या मोबायल फोनांत रेडिओ आसा, हांव तो कसो आयकुपाक शकता? रेडिओ आयकुपाक ह्या पावंड्यांचें अनुसरण करात. पयली स्टँड बाय प्रकारांत मेनू दामात. मागीर मिडिया आनी त्या उपरांत रेडिओचेर वचात. स्मार्टफोनांत मेनूंतल्यान रेडिओ आयकॉनाचेर टॅप करात. मागीर तुमचो फोन एका अनुकूल हेडसेटाक जोडात. तो एंटिनाचें काम करता. त्या उपरांत स्वयंचलीत वा मॅन्युअल ट्युनिंग वेचून तुमकां आयकुपाचो आशिल्ल्या रेडिओ चॅनलाचो सोद घेयात. पर्याया खाला सेव्ह चॅनल दामून वा टॅप करून चॅनल सेव्ह करात. मागीर वयर सकल स्क्रोल करून आवाजाची मात्रा थारायात. रेडिओ बंद करपा खातीर पर्याय आनी मागीर स्विच ऑफ दामात वा टॅप करात. मोबायल फोनाचेर गाणें कशें वाजोवपाचें हेंवूय हांव तुका दाखयतां. पयली स्टँड बाय प्रकारांत मेनू वेचात. मागीर फोनांत उपलब्ध आशिल्ली एप्लिकेशनां पळोवपा खातीर मल्टीमिडिया मेनू उगडात. म्युजीक एप्लिकेशन मिडिया वा गॅलरीच्या रुपांत दर्शयिल्लें आसूंक शकता. मागीर म्युजीक वा साउंड वेचात. तुमच्या मिडिया प्लेयर एप्लिकेशनांत उपलब्ध गाणी ब्रावज करून तातूंतले एक तुमच्या उपकरणाचेर वाजोवपा खातीर वेचात. गाणें थांबोवपाक वा परतून वाजोवपाक प्ले पॉज बटन दामात वा टॅप करात. एकूच बटन प्ले आनी पॉज ही कार्यां करता. म्युजीक प्लेयरांतल्यान भायर सरपा खातीर उजवे वटेनचें तांबडे बटन दामात. स्मार्टफोनांत पॉज आयकॉनाचेर टॅप. आतां मोबायल फोनांतल्यान फोटो कसो घेवचो हाचे कांय पावंडे हांगा आसात. पयली स्टँड बाय प्रकारांतल्यान मेनू दामात. मागीर मिडिया आनी त्या उपरांत कॅमेरा वेचात. स्मार्टफोनांत कॅमेरा आयकॉन सोदून ताजेर टॅप करात. मागीर
दृश्य स्क्रीनाचो व्यू फायंडराच्या स्वरूपात उपेग करात. झूम इन आणि झूम आउट करपा खातीर वयर आणि सकयल स्क्रोल करात. स्मार्टफोनात बोटांची चिमटी करून वा पसरावून दृश्याचो आकार ल्हान व्हड करात. सिलेक्ट वा ओके बटन दामून फोटो घेयात. स्मार्टफोनात फोटो घेवपा खातीर कॅमेरा आयकॉनाचेर टॅप करचे पडटा. तुमच्या उपकरणाचेर फोटो संग्रह करून दवरपा खातीर सेव दामात. स्मार्टफोनात तो आपशीत आल्बम वा गॅलरीत संग्रहित जाता. हे व्हिडिओ रेकॉर्ड करपाक कांय पावंडे आसात. मेनू वेचून फोटो आणि मागीर व्हिडिओ कॅमेरात वचात. स्मार्टफोनात कॅमेरा आयकॉनाचेर टॅप करात. मागीर स्क्रीनावेले दृश्य व्ह्यू फाउंडराच्या रूपात वापरात. झूम इन आणि झूम आउट करपा खातीर वयर आणि सकयल स्क्रोल करात. स्मार्टफोनात बोटाची चिमटी करून वा पसरावून दृश्याचो आकार ल्हान व्हड करात. व्हिडिओ रेकॉर्डिंग सुरू करपा खातीर रेकॉर्ड वेचात. स्मार्टफोनात तुमच्या स्क्रीनाचेर आशिल्ल्या तांबड्या आयकॉनाचेर टॅप करचे पडटले. रेकॉर्डिंग थांबोवपा खातीर स्टॉप दामात. स्मार्टफोनात परतून तांबड्या आयकॉनाचेर टॅप करात. स्मार्टफोनातल्या आल्बम वा गॅलरीत व्हिडिओ आपशीच संग्रहित जाता. मोबाईल फोन आणि स्मार्टफोन जलद हिशोब करपा खातीर खूप उपेगी पडटा. हे कसे शक्य असा? कॅल्क्युलेटरा वरवी. कॅल्क्युलेटर वापरपाचे हे काय पावंडे असतात. पहिली स्टँड बाय प्रकारात मेनू दामात. मागीर ऑर्गनायझर आणि कॅल्क्युलेटर वेचात. स्मार्टफोनात मेनूत कॅल्क्युलेटर आयकॉन वेचून तिजेर टॅप करात. तुमच्या फोनावेले नंबर पॅड वापरून एक नंबर टायप करात. बेरीज, वजाबाकी, गुणाकार वा भागाकार ही कार्यां वेचात. मागीर दुसरो नंबर टायप करात. जाप मेळोवपा खातीर बरोबर बटन दामा. हांव तुजो भोव उपकारी दिदी. म्हाका मोबायल फोना विशीं इतले सांगल्या खातीर. तशेंच म्हाका टॅबलेटी विशीं खूब आवड आसा. तू ताचे विशीं कितें जाणा तर? हय तर रोहन, आमी टॅबलेटी विशीं अदीक भासाभास करुया. टॅबलेटी हे संगणकाचेच ल्हान, ल्हव आनी वापरपाक अदीक सोपें स्वरूप. ही तारा बगरची आनी एके सुवाते वेल्यान दुसरे सुवातेर व्हरपा सारकी उपकरणां आसात, जी माहिती प्राप्त करपाक वा तिचेर प्रक्रिया करपाक इनपुटाच्या स्वरूपात स्पर्शाचो उपेग करतात. टॅबलेटींत अश्यो ऑपरेटिंग सिस्टमी आसतात ज्यो ग्राफिकल यूजर इंटरफेसीची पुरवण करतात आनी ऍप्लिकेशनाचेर चलपाक शकतात. टॅबलेटीच्यो सगळ्यांत लोकप्रिय ऑपरेटिंग सिस्टमी आसात अँड्रॉयड, विंडोज आनी iOS. टॅबलेटीचे व्यापक स्वरूपात दोन प्रकारात वर्गीकरण करूंक येता. फोन कॉल करपाच्या सुविधे सयतचे आनी फोन कॉल करपाच्या सुविधे बगरचे. कॉल करपाच्या सुविधे सयतच्या टॅबलेटीत सीम कार्डा खातीर एक खाची आसता. तुमकां कॉल्स करपाक आनी प्राप्त करपाक तशेंच टॅक्स्ट संदेश धाडपाक आनी मेळोवपाक एक सीम कार्ड आनी मोबायल नेटवर्का वांगडा जोडणी जाय पडटली. कॉल सुविधे बगरच्या टॅबलेटीत सीम कार्डाची खाची नासतली, पूण हेर सगळीं वैशिश्ट्यां कॉल सुविधे सयतच्या टॅबलेटी भाशेनूच आसतली. तरी तुम्ही इंटरनेटावरवी कॉल करूंक शकतले. चला आमी एका टॅबलेटीच्या कांय वैशिश्ट्यां विशीं भासाभास करुया. चडश्यो टॅबलेटी मुखावेल्या हेतां खातीर वापरपाक शकतात. फोन कॉल्स करपाक आनी ते प्राप्त करपाक, संदेश धाडपाक आनी ते प्राप्त करपाक, गीतां आयकुपाक, फोटे काडपाक आनी व्हिडिओ तयार करपाक, व्हिडिओ पळोवपाक, ई पुस्तकां वाचपाक, इंटरनेटाचो वापर करपाक, ई पत्रां धाडपाक आनी प्राप्त करपाक, म्युझीक, फोटे आनी व्हिडिओ हेरां वांगडा वांटून घेवपाक. ह्या तरांनी तुमी एका टॅबलेटीचेर गीतां आयकुपाक शकतात. पयलीं ऍप्लिकेशन मेनूत वचात. मागीर म्युझिकाचेर टॅप करून गाण्याच्या पार्श्वसंगीत अंतरपृष्ठांत एंटर करात. आतां तुमी योग्य पर्याय वेचून हालींचे आल्बम्स, कलाकार, गीतां, प्ले सूची वा शैली अशे तरेन म्युझिक फायल वळेरीचें वर्गीकरण करूंक शकतात. मागीर गीताक एक खीणभर टॅप करात आनी पर्याय मेनू प्रगट जातलो.
हाचे उपरांत तुम्ही प्ले, एड टू प्लेलिस्ट, शॉप फॉर आर्टिस्ट, डिलीट वा सर्च हांचे मदलो खंयचोय पर्याय वेचूंक शकतात. प्लेबॅक इंटरफेसांत शिरकोवपा खातीर प्ले टॅप करात आनी गीत वाजोवपाक ताजेर टॅप करात. तुम्ही अशे तरेन टॅबलेटीन फोटो घेवपाक शकतात. पयलीं एप्लिकेशन मेनूत कॅमेरा आयकॉनाचेर टॅप करून कॅमेरा इंटरफेसींत एंटर करात. मागीर फोटो प्रकारांत पसंतीच्या आयकॉनाचेर टॅप करून फोटो प्रकार वेचात. कॅमेरा विशय वस्तू कडेन केंद्रीत करात. ऑटो फोकस सक्रिय करपा खातीर स्क्रिनावेल्या खंयच्याय सुवातेर स्पर्श करून ती धरून दवरात. फोटो घेवपा खातीर बोट उखलात. टॅबलेटीन व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करपा खातीर हे पावंडे आसात. पयलीं एप्लिकेशन मेनूत कॅमेरा आयकॉन टॅप करून कॅमेरा इंटरफेसांत एंटर करात. मागीर फोटो प्रकारांत पसंतीच्या आयकॉनाचेर टॅप करून व्हिडिओ प्रकार वेचात. आतां कॅमेरा विशय वस्तू कडेन केंद्रीत करात. आतां टॅप करून रेकॉर्डिंग सुरू करात. रेकॉर्डिंग बंद करपा खातीर टॅप करात. फोटो आनी रेकॉर्ड केल्ले व्हिडिओ काडून उडोवपा खातीर हे पावंडे आसात. तुमकां जे फोटो वा व्हिडिओ काडून उडोवपाचे आसात ते ब्रावज करून सोदात. ट्रॅश कॅन म्हळ्यारच कोयरा भरला आयकॉन प्रगट जावपा खातीर स्क्रिनाचेर टॅप करात. ताचेर टॅप करून फोटो वा व्हिडिओ काडून उडयात. तुम्ही अशे तरेन फोटो आनी व्हिडिओ पळोवंक शकतात. पयलीं आल्बम सोदून ताचेर टॅप करात. मागीर खंयचोय फोटो वा व्हिडिओ पळोवपाक ताचेर टॅप करात. फुडलो फोटो वा व्हिडिओ पळोवपा खातीर दावे वटेन टिचकी मारात वा फाटलो फोटो वा व्हिडिओ पळोवपा खातीर उजवे वटेन टिचकी मारात. एक व्हिडिओ पळोवपा खातीर ह्या पावंड्यांचे अनुसरण करात. मेनूंतल्यान पिक्चर्स वा आल्बम टॅब उगडात. आतां ग्रीड व्ह्यू वा लिस्ट व्ह्यू वापरून तुमकां उगडपाचो आसा तो व्हिडिओ सोदून काडात. तुमकां जो व्हिडिओ पळोवपाचो आसा ताचेर टॅप करात. जर प्लेबॅक कंट्रोल्स प्रदर्शीत जावंक ना जाल्यार ते पळोवपा खातीर स्क्रिनाचेर टॅप करात. व्हिडिओ थांबोवपा खातीर ह्या पावण्यांचे अनुसरण करात. जेन्ना एखादो व्हिडिओ चलता तेन्ना ताचे नियंत्रण दर्शोवपा खातीर स्क्रिनाचेर टॅप करात. त्या उपरांत व्हिडिओ थांबोवपाक वा परतून सुरू करपाक प्ले वा पॉज आयकॉन टॅप करात. व्हिडिओ जलद फुडें वा फाटी कसो व्हरप हाचे हे पावंडे आसात. जेन्ना व्हिडिओ चलता तेन्ना ताचे नियंत्रण दाखोवपा खातीर स्क्रिनाचेर टॅप करात. त्या उपरांत प्रोग्रेस बार मार्कर व्हिडिओ फाटी व्हरपाक दावे वटेन आनी फुडें व्हरपाक उजवे वटेन ओडून व्हरात. तुम्ही टॅबलेटींत ई बूक अशें वाचूंक शकतात. पयलीं टॅबलेटींत इन्स्टॉल केल्ल्या ई बूक रिडरांत वचात. मागीर बूक रिडराच्या आयकॉनाचेर टॅप करात. त्या उपरांत आदीं इन्स्टॉल केल्ल्या पुस्तकांतलें जें पुस्तक तुमकां वाचपाचें आसा तें वेचात. मागीर हांवें आयकलां की एका टॅबलेटी वरवीं तुमी ई पत्र धाडूंक शकता आनी प्राप्तय करूंक शकता. हय रोहन, टॅबलेटींत इन्स्टॉल केल्लें विशिश्ट एप्लिकेशन वापरून लागीं लागीं खंयच्याय POP वा IMAP ई पत्र नाम्या वेल्यान ई पत्रां धाडपाक आनी प्राप्त करपाक टॅबलेट वापरपाक येता. टॅबलेटींत ई पत्र बरोवपाक वापरिल्ले पावंडे हांव तुका दाखयतां. मेनूत खंयच्याय इंटरनेट ब्रावजर आयकॉनाचेर क्लिक करात. मागीर ताचेर क्लिक करात. एक आडवो बार वयर आशिल्ली विंडो प्रगट जातली. तुमकां भेट दिवपाची आसा त्या ई पत्र सेवेच्या पुरवणकर्त्याची URL टायप करात. देखीक www.gmail.com. आतां पुरवण केल्ल्या मेकळे सुवातेंत तुमचे युजरनेम आनी पासवर्ड टायप करात. सायन इन टॅप करात. हांगा ह्या पानाचेर कंपोज वा रायट न्यू चेर टॅप करात. नव्या विंडोत टू क्षेत्रांत प्राप्तकर्त्याची ई पत्र वळख टायप करात. सब्जेक्ट क्षेत्रांत विशय टायप करात. मदल्या मेकळ्या सुवातेर तुमचो संदेश टायप करात. सेंडाचेर टॅप करात
तुमचे ई पत्र वतले। मेळिल्ले ई पत्र कशे वाचप हाचे विशी हे पावंडे आसात। पयली जेन्ना तुमकां एक ई पत्र येता तेन्ना स्क्रीनाचेर वयर एका पाकिटाची आयकॉन प्रगट जाता। ती आयकॉन पळोवपा खातीर स्क्रीन वोडून सकयल काडात। पर्यायान ई पत्र गिरायकाच्या मेनूंतल्या आयकॉनांत वचात। आता आयकॉनाचेर टॅप करात। स्क्रीनाचेर तुमच्या पत्रांचे इनबॉक्स उगडटले। ई पत्राचेर टॅप करून ते वाच। आम्ही टॅबलेटीचेर एखादी फायल कशी सोदूंक शकता? तुमच्या टॅबलेटीत फायल वा फोल्डर सोदपाचे दोन मार्ग आसात। एक तर तुम्ही तुमच्या टॅबलेटीचेर इन्स्टॉल केल्लो फायल मॅनेजर वापरूंक शकता वा होम स्क्रीनावेले ऑनलायन सर्च इंजिन। फायल मॅनेजर वापरून होम स्क्रीनाचेर फायल मॅनेजर वा फायल ब्रावझर ऍप सोदात। ताजेर टॅप करात। ते आनीक एक विंडो उगडटले। हे वळेरेंतल्यान तुमकां उगडपाची आसा ती फायल वा तो फोल्डर सोदात। ताजेर टॅप करून तो उगडात। सर्च इंजिन वापरून होम स्क्रीनाचेर आकार वाडोवपी भिंगा सारखे दिसपी आयकॉन सोदात। ताजेर टॅप करात। एक नवी विंडो प्रगट जातली। वयर सर्च बरयल्लो एक आडवो टॅब दिश्टी पडटलो। तुमकां सोदपाक जाय त्या माहितीची मुखेल उतरां तातूंत टायप करात। स्क्रीनाचेर ऑनलायन सर्चाचे परिणाम दिश्टी पडटले। आवश्यक तो परिणाम उगडपा खातीर ताजेर टॅप करात। आमी टॅबलेटी वेल्यान संदेश कसो धाडूंक शकता? टॅबलेटी वेल्यान संदेश धाडपा खातीर सकयल दिल्ल्या पावण्यांचे अनुसरण करात। होम स्क्रीनाचेर मेसेजींग आयकॉन सोदात वा मेनू आयकॉनाचेर टॅप करून फोना वयली सगळी एप्लिकेशनां पळोवन तातूंतल्यान मेसेजींग आयकॉन सोदून काडात। मेसेजींग आयकॉनाचेर टॅप करात। तुमकां प्राप्त जाल्ल्या संदेशाची एक वळेरी दिश्टी पडटली। एक पाकिट आनी बेरजेचे चिन्ह वा एक पेन्सील आनी बेरजेचे चिन्ह हांणी सुचीत केल्ली रायट न्यू आयकॉन स्क्रीनाचेर सोदात। तिचेर टॅप करात। टू स्तंभात प्राप्तकर्त्याच्या नावाची पयली कांय उतरां टायप करात। तुमच्या कॉन्टॅक्ट बुकांतल्या नावाची एक वळेरी तुमकां दिश्टी पडटली। आवश्यक त्या नावाचेर टॅप करात। ते टू स्तंभात बरोवन येतले। रायट मेसेजीचेर टॅप करात आनी तुमचो संदेश टायप करूंक लागात। सुसंगत आयकॉनाचेर टॅप करून तुमी एखादी जायती फायल, दस्तावेज, प्रतिमा वा म्युझिक फायल इन्सर्ट करून संदेशा वांगडा जोडूंक शकतात। सेंड आयकॉनाचेर टॅप करात। तुमचो संदेश धाडून दितले। एक प्राप्त जाल्लो संदेश तुमी अशे तरेन वाचूंक शकतात। तुमकां जेन्ना एक नवो संदेश प्राप्त जाता तेन्ना तुमकां स्क्रीनाच्या तेंगशेर एक मेसेजींग आयकॉन दिश्टी पडटली। वैकल्पीक रितीन प्राप्त जाल्ल्या नव्या संदेशांची संख्या सुचीत करपी एक नंबर मेसेजींग आयकॉनाचेर बरयिल्लो तुमकां दिश्टी पडटलो। ताजेर टॅप करात। ते प्राप्त संदेशांची वळेरी आशिल्ली एक मेसेजींग विंडो उगडटले। जो संदेश तुमी वाचूंक सोदता टॅबलेटी वरवी इंटरनेट आमी कशें उगडूंक शकता? मोबायला सारखेच टॅबलेटी वरवी इंटरनेट उगडपाचे दोन मार्ग आसात। पयलें वायफाय वरवी जोडणी करून। वायफाय वरवी टॅबलेट जोडणी करपाचे हे पावंडे आसात। पयली तुमच्या टॅबलेटीच्या सेटिंग्स मेनूत वचात। तुमकां जोडणी करपाची आसा ते वायफाय नेटवर्क वेचात। जर पासवर्डाची गरज आसा जाल्यार पासवर्ड एंटर करून कनेक्ट क्लिक करात। इंटरनेट चलोवपा खातीर इंटरनेट ब्रावझर वापरात। तशेंच तुमी मोबायल नेटवर्का वरवीं लेगीत टॅबलेट जोडूंक शकतात। ते अशें करपाचे। पयली तुमच्या टॅबलेटींत एक मोबायल नेटवर्क सीम कार्ड आशिल्ल्याची खात्री करात। मागीर तुमच्या टॅबलेट नेटवर्का वरवीं इंटरनेटा कडेन जोडपा खातीर तुमी नोटिफिकेशन बार सकयल ओडून मोबायल डेटा पर्याय वेचूंक शकतात वा तुमी वायरलेस आनी नेटवर्क पर्यायांत मोर सेटिंग्स मदीं वचूंक शकतात। मागीर मोबायल नेटवर्क्स बटनाचेर क्लिक करात। थंय तुमकां मोबायल डेटा चॅकबॉक्सांत कुरू करची पडटली। एक फावट तें क्लिक जालें काय तुमची दिदी तुवें म्हळें की कांय टॅबलेटी फोना भशेनूय काम करूं शकता, तें आमी कशें करपाचें?
उपकरण बंद आसतना तुमकां सीम कार्ड खाचेंत एक वैध GSM सीम कार्ड घालचें पडटलें. टॅबलेटी वेल्यान कॉल कसो करपाचो तें हांव तुका दाखयतां. होम स्क्रिनाचेर रिसीवर आयकॉन टॅप करात. तुमकां जो फोन क्रमांक डायल करपाचो आसा ताचे आंकडे दामात. रिसीवर आयकॉनाचेर टॅप करात. ताच्या उपरांत एक फावट तें जोडलें काय तुमी भासाभास करूंक शकतात. जर तुमी फोनबूक वा संपर्क वळेरेंतल्यान कॉल करपाक सोदतात जाल्यार तुमकां ह्या पावण्यांचें अनुसरण करचें पडटलें. पयलीं तुमच्या टॅबलेटीच्या फोनबुकांत वा संपर्क वळेरेंत वचात. मागीर तुमकां संपर्क करपाक जाय तें नांव सोदात. त्या उपरांत त्या संपर्काच्या नांवाचेर टॅप करात. मागीर ताच्या संपर्क क्रमांकाचेर टॅप करात. आनी मागीर संपर्क जोडल्या उपरांत उलोवंक लागात. हांव टॅबलेटींतली हेर वैशिश्ट्यां दाखयतां. खऱ्यांनीच रोहन, टॅबलेटींत खूब सगल्यो भाशा संग्रह करून दवरिल्ल्यो आसतात. टॅबलेट ज्या भाशेंत चलची अशें तुमकां दिसता ती भाशा तुमी वेचूंक शकतात. टॅबलेटींतली भाशा कशी सेट करप तें आमी शिकुया. पयलीं एप्लिकेशन मेनूंतल्या सेटिंग्साचेर टॅप करून वळेरेंतल्यान लँग्वेज आनी इनपूट वेचात. आनी मागीर लँग्वेजीसचेर टॅप करात आनी तुमकां अनुकूल भाशांची एक वळेरी दिश्टी पडटली. त्या उपरांत तुमकां जाय त्या भाशेचेर टॅप करात आनी ती तत्काळ सेट जातली. त्याच क्षेत्रांत तुमी स्क्रिनाचेर भाशा इनपूट करतना जो कीबोर्ड वापरप पसंत करतले ताची भाशा तुमी सेट करूंक शकतात. तारीख आनी वेळ सेट करपा खातीर ह्या पावण्यांचें अनुसरण करात. एप्लिकेशन मेनूंतल्यान सेटिंग्साचेर टॅप करून वळेरेंतल्यान तारीख आनी वेळ वेचात. स्वयंचलिताचेर कुरू करात आनी नेटवर्कान पुरवण केल्ली मूल्यां वापरून तारीख आनी वेळ आपशीच सेट जातली वा स्वता तारीख आनी वेळ सेट करपा खातीर स्वयंचलिताचेर आशिल्ली कुरू काडून उडयात. दिदी, टॅबलेटींत एप्लिकेशन कशें इन्स्टॉल करपाची तें तुमकां शिकोवशी? हय तर, एप्लिकेशनां वा एप्स ही टॅबलेटीच्या मुखेल वैशिश्ट्यांतली एक, जी विविध सेवा प्राप्त करपाचे तुमचे मार्ग अदीक सोपे करूंक शकता. तुमच्या टॅबलेटीचेर नवी एप्स प्राप्त करपाचे पावंडे अशे आसात. पयलीं तुमच्या टॅबलेटींतल्या मेनू पर्यायांत वचात आनी मागीर मेनूत प्ले स्टोर पर्यायाचेर टॅप करात. जर एप विनामूल्य आसा जाल्यार तुमी फक्त इन्स्टॉल बटन टॅप करूंक शकतात आनी तुमचो फोन आपशींत तें एप डावनलोड करून इन्स्टॉल करतलो. जर एपाचें मोल आसा जाल्यार तुमकां एक बाय बटन दिश्टी पडटलें. ताका दामतकच तुमकां हें एप विकतें घेवपाचें आसा काय अशी विचारपी एक पॉपअप बॉक्स उगडटलें. पुष्टीकरण करपा खातीर हय पर्याय वेचचो. त्या उपरांत तुमकां डॅबीट कार्ड वा क्रेडीट कार्ड माहिती आनी फारीकाचें विवरण भरचें पडटलें. एप्लिकेशन इन्स्टॉल करपा खातीर स्क्रिनावेल्या माहितीचें अनुसरण करात. सद्या खातीर हें इतलेंच. रोहन, मोबायल फोन आनी टॅबलेटी विशीं शिकप उमळशिकेचें आशिल्लें न्हय? हय तर दिदी, हांव तुजो भोव उपकारी. आतां तुका लागून हांव मोबायल फोन आनी टॅबलेटी विशीं इतकें सगळें जाणपाक पावलो. हें कांयच न्हय. आतां आमी ह्या मजेदार कार्यावळी कडेन लेगीत पळोवया.